येयले बाय बेगीन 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 येयले पोती घेवन. किती वचपया कशी शेत्री घेवन हांव येता. पोतयेन कितें कितें घातला जायो लिंबू तेफळां खेळ चलता आमच्या हांगा. हे पळय फुटबॉल प्रायजां बी आसा म्हणून हांव येतना हांगच्यानू येवंक ना. तशेंच चल्ले ते सायडींतल्यान बॉल बी मारलो जाल्यार म्हाज्यार तेवटेंतल्यान गेले खाचींतल्यान. आनी आतां येतना ते लंच ब्रेक केला तेंच्यांनी म्हणून हांव आतां हेवटेंतल्यान येयलें. आपल्याक जाय जाल्यार भोवंक नाका.